महिला सशक्तीकरण नाजाल्यार वुमन एम्पावरमेंट ही उतरां आमी गोंय सरकारा कडल्यान कितले फावट आयकला, एसेंब्लीन आयकला, एसेंब्लीच्या भायर आयकला, भाशणांनी आयकला, तेंच्या मॅनिफेस्टोचेर आयकला, पूण खरेंच आमचे महिला आमचे बायलां जी आहा ती सशक्त जाल्या काय, एम्पावर जाला काय? आयज जर आमी गोंयान पळयले जाल्यार कितलेशेच रेप गोंयान जातात. आयज वर्साक गोंयान ऑलमोस्ट 100 तरी रेप जाता. अख्ख्या भारत देशान गोंयान जी रेपाचो जो रेट आसा, जी पर्संटेज आसा ती सगळ्यात चड आसा. कितलेशेच चेडवांचेर मॉलेस्टेशन जाता, कितलेशेच मर्डर गोंयान जातात, कितलेशेच ल्हान भुरग्यांचे किडनॅपिंग गोंयान जाता. आनी हे सगळ्याचे आन्सर एसेंब्लीन ह्याच सरकारान दिल्या. वर्साक 70-80 किडनॅपिंग, 100-150 रेप, 400-500 मॉलेस्टेशन असे केसी. जाल्यार महिला सशक्तीकरण कशें जालें, वुमन एम्पावरमेंट कशें जालें? हो सरकार फक्त आमच्या बायलांक मतदानाक लागून यूज करता. फक्त आपल्या मिटिंगेक खुर्च्यो भरपाक तांकां यूज करता. महिला मंडळाचे ग्रुप केला तांकां लाचार करून दवरला, तांकां एम्पावर हो सरकार करिना. आयज जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयान इतले इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा. सगळे इंडस्ट्रियल इस्टेटान हजारांनी लाखांनी कामगार आसात. आयज हे कामगार थंय काम करतात आनी हे सगळ्या इंडस्ट्रीन आयज कॅन्टिनां चलता. ही कॅन्टिनां जेन्ना थंय चलता जाल्यार ती कॅन्टिनां आमच्या बायलांक कित्याक मेळना, महिला मंडळांक कित्याक मेळना? येदो व्हडलो मोपा एअरपोर्ट जालो, पूण आमच्या महिला मंडळाचो एक स्टॉल थंय ना. एक स्टॉलाक जागो थंय अजून ह्या सरकारान दवरूंक. जाल्यार कसलें महिला सशक्तीकरण? बायलांचेर रेप करून घेवपाची सशक्तीकरण, बायलांचेर मॉलेस्टेशन करपाची सशक्तीकरण, चेडवा बायलांक धाकट्या भुरग्यांक किडनॅप करपाची सशक्तीकरण. कसलें एम्पावरमेंट? हो सरकार गजाली व्हडले करता, भाशणां व्हडली करता, पूण आमच्या बायलांक आयज लाचार करून दवरला. आयज गांवांत जर गेले जाल्यार सादे 100 रुपयांक पासून आमची बायल आहा ती लाचार आसतात, पादिशार आसतात. दुसऱ्या कडेन तांकां हात पसरचे पडटा 100 रुपयांक लागून. तेच बायलांक मिटिंगेन व्हरोन खुर्चेचेर बसोवपाक ह्या राजकारण्यांक जाता. कितलेशे बालवाडीचे बाई आसा, त्या बालवाडीच्या बाईंक आपल्या पॉलिटिकल राजकारणाक लागून, आपल्या फायद्याक लागून तांकां गांवागांवांत भोंवडटा, तांकां दारादार भोंवडटा, मिटिंग्यो तांकां अरेंज करपाक लायता, तेंचेर प्रेशर हाडटा, तांकां त्रास करतात. हे सगळ्या बायलांनी विचार करपाक जाय. जे बायलो आपल्या ल्हान भुरग्याक ल्हानाचो व्हडलो करता, ताका शिकयता, ताका त्रास काडून ताका स्कुलाक घालता, कॉलेजीक घालता, ताका व्हडलो करता, जे एज्युकेशन कंप्लीट करता, त्याच बायलेक, त्याच आवयक आपल्या भुरग्याच्या नोकरेक लागून त्या आमदाराच्या पांयाकडे फावटी मारचे पडटा, चप्पलां जोरोवचे पडटा, नाक घातचे पडटा. त्याच आवयक आपल्या भुरग्याक नोकरी मेळटली म्हणून हेंच्या मिटिंगेक वचून खुर्च्या तापोवन बसचे पडटा. त्याच आवयक हेंकां लागून मिटिंगेक बसोन टाळयो मारचे पडटा. त्याच आवयक आपलो भुरगो घरान बेकार आसा, ताका खंय तरी नोकरी मेळटली म्हणून जेन्ना तो पॉलिटिशियन येता, तो राजकारणी दारार येता, गांवांत येता, तेन्ना तेजेर फुलां मारची पडटा, तेची आरत काडची पडटा. ही लाचारी खूप जाली. ही लाचारी ह्या पॉलिटिकल पार्ट्यांनी, ह्या राजकारण्यांनी आमची केली. आमच्या बायलांक लाचार करून दवरली, आमच्या बायलांक अक्षरशः भिकारी करून दवरली. सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या नांवान फक्त राजकारण केले. आता इलेक्शन येतले तांकां 20,000 दितले, 50,000 दितले. एका ग्रुपान 20,000, 20 आनी 50 बायलां असतात, 20, 30 बायलां असतात. पूण त्या बायलांक ते 30,000 आनी 40,000 पावता काय? ते 40,000 आनी 50,000 जर दिले पासून जाल्यार 50,000 20 बायलां धंदो करपाक शकता काय? ही विचार करपाची गजाल आसा. आयज 5 लाख 10 लाख पासून दिले धंदो करपाक जाल्यार धंदो जायना. कित्याक मायग्रंटांनी सगळे रेट वाडयल्ल्या, शॉपाचे रेंट वाडयल्ले आसा, शॉपांचे प्रायस वाडयल्ले आसा, धंद्यान कॉम्पिटिशन केल्लें आसा, इल्लिगल धंदो करून गोंयकारांक भायर मारलेले आसा. जाल्यार ह्या 20,000 आनी 50,000 बायलांचे एम्पावरमेंट जातले काय? सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे एम्पावरमेंट जातले काय? त्यांच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळटले काय? विचार करपाची गरज.
त्या बायलांनी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय की जे तुमचे भुरगे आयज व्हडले जाला, लग्न जाला, लग्न जावपाच्या त्या भुरग्यांक तुमच्या गांवांत नाल्या गोंयांत रावपाक एक घर आसतलें काय, एक फ्लॅट आसतलो काय, आपल्या बायलेक आनी भुरग्यांक घेवन तो रावपाक शकता काय, तांकां पोसपाक शकता काय, विचार कर. हेंच्या फाटल्यान खूब तुमी धांवली, हेंचेर खूब तुमी फुलां मारली, हेंची खूब आरत तुमी ओवाळ्ळी, हेंच्या फुड्यान खूब फुगड्यो घातले, खूब नाचले. ही लाचारी बंद करूया. गोंय मुक्त जाल्यार आतां 60-62 वर्सां जाली, पूण आमी अजून मुक्त जावंक ना. आमकां अजून मुक्त करूंक ना हेंच्यानी. पोर्तुगीज गेले, पुणे नवे पोर्तुगीज येयले. तीच लाचारी, तीच गुलामगिरी, तीच दहशत, तीच हुकुमशाही, तोच भंय हो खंय तरी काडपाचो वेळ येयला. जर आमी अशेंच जगत रावले जाल्यार फायल्या आमच्या बायलांक, आमच्या भुरग्यांक घरान येवन हे रेप करतले, घरान येवन हे मर्डर करतले. आयज बशीन जर एक चेडूं उबें रावता ताका उबें रावपाक मेळना. मायग्रंट येता ताका हात लायतात, दसतात, ताका त्रास करता. कामार गेल्यार थंय तेजें एक्सप्लॉयटेशन जाता, थंय तेजें हॅरेसमेंट जाता, थंय तेजें मोलेस्टेशन जाता. हे बायलांचे येतात मॅनेजर, ते तांकां आपल्या फ्लॅटाचेर आपयतात, आपल्या रुमाचेर आपयतात. कितलेशेच केसी ह्या जाल्ल्या, तरी पूण आमी हे सहन करता. आनी वुमन एम्पॉवरमेंट, स्त्री शक्ती, नारी शक्ती ही फक्त भाशणां ऐकतात, एडवर्टायजी पळयतात. रिएलिटी कितें? एका बायलेक आपल्या भुरग्याक शिक्षणाक घालतलो जाल्यार पयशे ना, ताका युनिफॉर्म शिवतले जाल्यार पयशे ना, ताका बॅगां हाडटले जाल्यार पयशे ना, ताका छत्री हाडटले जाल्यार पयशे ना, ताका रेनकोट हाडटले जाल्यार पयशे ना, ताका शूज हाडटले जाल्यार पयशे ना, ताका खेळपाक एक बॅट आनी बॉल हाडटले जाल्यार पयशे ना. हीच ती उदरगत, हेच ते एम्पॉवरमेंट, हेच ते डेव्हलपमेंट. विचार कर. तुमकां फक्त तेंच्यान लाचार करून दवर. ही लाचारी बंद करया. गोंय मुक्त जाल्यार तेचो व्हॅल्यू दवरया आनी मुक्त जाल्ले गोंयकार कशे वावरया. गुलाम जावया नाका. आमी जर गुलाम जाले आमची फुडली पिळगी गुलाम जातली, त्याच्या फुडली पिळगी गुलाम जातली. आनी ही पोर्तुगीज जी राजवट गेले तशीच राजवट हे राजकारणी आमच्या वांगडा करतले. तीच दहशत, तोच भंय, तीच हुकुमशाही. पुरो जाले, बंद करूया. ह्या फावटी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक तुमचो साथ जाय, तुमचें मत जाय, तुमचो मोग जाय. तुमच्या मतान, तुमच्या मोगान, तुमच्या आशिर्वादान आमकां फुडें वचपाक जाय. तुमकां जस्टीस दिवपाक जाय, तुमकां न्याय दिवपाक जाय, तुमकां खऱ्या रितीन एम्पावर करपाक जाय, तुमकां आधार दिवपाक जाय, तुमचो आवाज जावपाक जाय. आनी आमकां आशा की सगळे जाण, स्पेशली जितली लेडीज आसा, बायलां आहा, ती रेव्होल्युशनरी गोवन्सा वांगडा रावतली, रेव्होल्युशनरी गोवन्साक मत मारतली आनी आपल्या भुरग्याच्या फुडाराक लागून विचार करतली. फुडलें तुमचें मत तुमच्या भुरग्याच्या फुडाराक लागून आसतलें, तुमकां लागून. देव बरें करूं.